अचानक आमगेर आतां राती कळ्ळां सो सकाळची सारकी गडबड आनी अपॉयंटमेंट घेतलो हांव कॅन्सल करूंक ना सरिता भशेन सरिता म्हणटाली दीदी हें कितें केलां गो काळें बीन जालां हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग सो फ्रेंड्स हांव शॉपार पावलें म्हणल्यार स्टुडियोन पावलें आनी आयज एक अपॉयंटमेंट आसा म्हाका आनी घरा कडेन मातशें आयज कितें रिलिजियस एक पुजा आसा सो सगळी गडबड जाल्या आनी ती पुजा म्हळ्यार अचानक जाल्या म्हळ्यार ती वाचन करता आनी कोणागेर आसलें तें अचानक आमगेर आतां राती कळ्ळां सो सकाळची सारकी गडबड आनी अपॉयंटमेंट घेतलो हांव कॅन्सल करूंक शकना प्लस आफ्टरनून म्हाका एक ऑफिसान NGO ऑफिसान वचपा जाय थंय हांव भुरग्यांचे मातशे क्लासीस घेता म्हळ्यार रेमेडियल बीन तश्यो ते तुमकां तो पार्ट खबर ना केन्नाय एकदां शेअर करतले सो एक NGOन हांव काम करता सो वन्स इन अ वीक बी वयता आनी हांव थंय कितें च्या बीन केलें तें सगळें पार्सल घेवन येता कित्याक टायम नाशिल्लो च्या आनी कितें तरी केल्ली हांवें हे धाकटे धाकटे भुरग्यांक लागून धाकटे केले एक्चुअली ते इतले व्हडले करता बेश्टे इन्स्टार पळयलें हांव तितले कुकिंगान व्हडले एक्सपर्ट ना सरिता भशेन सरिता म्हणटाली दीदी हें कितें केलां गो काळें बीन जालां खंय सरता तुज्या भशेन हांव कोण कितें केलें सो तें रवो बीन कितें घालून केलें हांवें आनी आतां पेडिक्योर रेडी केला हांवें एक क्लायंट येवपाचें आसा पेडिक्योर आनी फेस D10 फेशियल करपाक कित्याक तिका टॅनिंग जालां म्हणटाली ती आनी पेडिक्योर करता तेन्ना म्हाका दाखोवपाक मेळना तितलें सद्या हांवें अशें गरम करपाक दवरला जाता स्लोली गरम जाता आनी वायब्रेट जायला मागीर जेन्ना हांव पेडिक्योर शॅम्पू घालतलें तेन्ना वायब्रेटर ऑन करपाचो ते क्लायंट येतूर कळटलें तुमकां मागीर दाखयता पेडिक्योर शॅम्पू बीन घालतना एका टायम मातसो लागता चड आनी हें सगळें सामान हांवें पेडिक्योराचें रेडी दवरला प्लस उदक रेडी दवरला टावल्स रेडी दवरल्या तितलें म्हणसर हांव इल्लीशी च्या पिवन घेता क्लायंट येतूर तुमकां दाखयता आनी आयज आनी एक स्टुडंट जॉइन जावपाचें आसा फॉर मेकअप एंड हेअरस्टायल तिवूय ऑन द वे आसा आनी म्हाका दिसता इकायन मातशें बेगीन आपयलें म्हाका दिसता आतां हेजे आनी तिजे यो म्हाकाच जातले सो पळोवया कशें कितें एडजस्ट जाता चलात तुमकां दाखयता सो फ्रेंड्स म्हाजी क्लायंट येयली आनी ती आतां रेडी आसा पेडिक्योर करपाक आनी हांव पेडिक्योर शॅम्पू घालतना कितें जालें पळयात सो अशें जालें म्हळ्यार ती बुड्डी आसली लूज आशिल्ली दिसता सो हांवें प्रेस करतकीर तें सगळें वतलें म्हळ्यार चड वतलें आनी कांय ना सो मागीर हांवें तें स्टार्ट केलें उदक ऑलरेडी बरें गरम जाल्लें आशिल्लें म्हळ्यार जितलें जाय तितलें ना मातशें आनी मातशें जाल्यार जातालें सो हांवें तो पेडिक्योर शॅम्पू घातलो केन्नाय पेडिक्योर करता तेन्ना उदक गरम जालें की मागीर तो शॅम्पू घालपाचो स्पेशल पेडिक्योर शॅम्पू मेळटा सो तो तितून घातलो आनी मातशें अशें बरें फोम येयसर रावलें आनी तो वायब्रेटर ऑन आसता न्ही सो तेजेर ऑटोमॅटीक तो फोम येता मागीर फस्ट सगळ्यान पयलीं कितें करप एसिटोन घेवपाचें आनी क्लायंटाचें ओल्ड जर नेल पेंट आसा जाल्यार तें काडपाचें ना जाल्यार सुद्दां मातशें अशें लायलें म्हणून हरकत ना कितें आसा जाल्यार क्लीन जाता सो तें एसिटोन घेवन कॉटनाचेर तें सगळें नेल पेंट क्लियर केलें पयलीं दीस इज द फर्स्ट स्टेप क्लायंटाक न्हू बरें कम्फर्टेबली पयलीं बसून घेवपाचें सो मेन चॅरीर तिका बसयलां हांवें आनी हांव सकयल स्टूल घेवन बसलां ओ धाकटीशी चॅर घेवन बसल्यारय जाता आनी मागीर अशें तिजो फीट ओ लेग आसा तो आपल्याचेर असो घेवपाचो 2 टावल घालून वयर दवरपाचो कित्याक नेल कटींग करपाक वा बाकीचें काम करपाक इजी जाता पेडिक्योर टबाचेरय दवरपाक मेळटा बट तें हांव मागीर दवरता हें करपाक वयरूच दवरप बरें जाता सो तिका चड शॉर्ट नाका तिजे टोज नेल आसा ते सो तिका कशें जाय तशें हांव कटींग करतलें
आनी कटींग करून एक्चुअली फायलींग करप आसता, बट म्हाका तिणें म्हळ्यार क्लायंटान फायलींग मागीर नाका म्हटलें, कित्याक ते वायब्रेट जाता पळय फायलींग करता तेन्ना तिका कितें तरी अशें फील जाता. सो ताका लागून हांवें चड फायलींग करूं ना, डायरेक्ट नेल कटींग केलें आनी ही क्रीम लायता ती क्युटिकल क्रीम. ही क्युटिकल क्रीम्स आमी लायता कित्याक ते पळय क्युटिकल आसा न्हू ते सॉफ्ट जाता आनी डेड स्कीन आसा ती बी अशी मातशी सॉफ्ट जावन बरी फुगोवन रावता, मागीर काडपाक इजी जाता. सो ही क्रीम लावप आनी मागीर फीट उदकान बुडोवप. पयलींच फीट उदकान बुडोवप ना, पयलीं नेल पेंट काडप, कटींग फायलींग करप, क्रीम एप्लाय करप, क्रीम ती क्युटिकल क्रीम आनी मागीर उदकान डीप करप. मागीर दुसरो पांय करता म्हणल्यार एक पांय बरो सोक जावन येता, मागीर हो पांय जेन्ना आमी भितर घालतलीं तेन्ना त्या पांयाचेर वर्क करपाक मेळटा. सो दीस इज द प्रॉपर प्रोसिजर. कोणी फ्रेशर आसा जाल्यार तुमी अशें म्हळ्यार तुमकां अशें शिकयलां आसतलें, तुमी प्रॅक्टीस करूं शकता. सो आतां बरें सोकींग जाता. आफ्टर सोकींग एक पांय तो हांवें घेतलो जो फस्ट घातलेलो आनी मागीर जे म्हाज्या हातीन आसा ते पुशर म्हणटा ताका, क्युटिकल पुशर. सो तो घेवन सॉफ्टली हांव फास्ट करता म्हळ्यार हेजो मिनींग हो की हार्ड लायता, सॉफ्टली ते क्युटिकल पुश करप. ते पुश जाता इजिली कित्याक ते क्रिमीन ऑलरेडी फुगलेले आसता. ती क्रीम हांवें म्हाज्या हातीर इल्ली लावन दवरल्या कित्याक म्हाका जाय जाल्यार ती मागीर घेवपाची. आनी अशें कितें डर्ट आसा जाल्यार क्लीन करपाचो, हातीन एक कॉटन दवरपाचो. सो एक एक करून सगळे टो नेल्साचे अशी पुशींग पयलीं करपाचें आनी पुशींग करता करता येयली डर्ट म्हळ्यार डेड स्कीन येयली जाल्यार कॉटनाक पुसपाची, येवना जाल्यार मागीर ते क्युटिकल कटर आसता तो घेवन ती मागीर कट करप. सो हे पुशींग प्रोसिजर चालू आसा. सो फ्रेंड्स, पुशींग प्रोसिजर जालो आनी हो पळय क्युटिकल कटर, एका क्युटिकल कटर म्हणटा, सिजर कशी आसता. सो ते घेवन ते जितले पुश जाला पळय ते क्युटिकल्स कट करता, बट ते सामके केअरफुली करचे पडटा. आनी दीस इज अनदर कटर. हो सिजर टायप आसना बेश्टो तसो हें करप, ताका ब्लेड आसता. हे दोनी इक्विपमेंट्स जे आसा न्हू, इन्स्ट्रुमेंट सामके सांबाळून यूज करचे पडटा. जर इल्ले सुद्दां लागले न्हू जाल्यार ब्लीड जाता. नेल्सांचे पळय सायडीक जे सॉफ्ट आमचे मसल आसता, स्कीन आसता ती कट जावपाक जायना. सो व्हेरी केअरफुली अशें वयल्या वयर ते कट, फक्त जी डेड स्कीन आसा तीच कट करून काडपाची आनी मागीर वयल्यान हो असो बेश्टो लायता, जे बाकीची कितें कितें आसा न्हू ते वचपाक. सो तुमकां दिसता आसतली डेड स्कीन येता ती. सो तशें दोनी फीट करून घेवपाचे. सो फ्रेंड्स, आफ्टर दीस दुसरो फीट हांवें घेतलो आनी मातशें स्क्रेपींग केलें. हो स्क्रेपर आनी एक आसता पळय हो. सो दोन तरेचे स्क्रेपर, बट तिका डेड स्कीन नाशिल्ली, म्हळ्यार अंडर द फीट म्हळ्यार पोनाक ताका डेड स्कीन चड नाशिल्ली. जस्ट हांवें लायला कित्याक तितून मातशें मायनर एक लेयर आसताच, तो क्लीन जाता आनी मातशें रिलॅक्स जाता, बरें दिसता पांय. सो तें केलें, स्क्रेपींग जाता तशें करपाचें आनी मागीर नेक्स्ट स्टेप आसा स्क्रबिंग. सो पांयांक आनी फीट बरें स्क्रब करपाचें कित्याक अगेन वयरूय बीन डेड स्कीन आसता, डस्ट आसता आनी टॅनूय जाल्लें आसता फिट्स आमचे, कित्याक वताक बीन वत लागता एक एकदां. सो बरो स्क्रब करून घेवपाचो आनी हे सगळें रिलॅक्सेशन पर्पज. फीट नेल्स क्लीन जाता ती जाताच, रिलॅक्सय जावंक जाय. आमचे पांय सगळे भोंवत आसता न्ही आनी हेवटे तेवटेन ते पेनूय जाता, एंकल पेन जाता, मसल केन्ना केन्ना दुखता. सो रिलॅक्स, क्लायंट जितलो रिलॅक्स जाता तितली तुमी सक्सेसफूल. सो क्लायंटाक रिलॅक्सेशन मेळोंक जाय, क्लीनूय बी जावपाक जाय. सो हे दोनी पॉयंट धरपाचे तकलेन आनी काम करपाचें. आनी पॅडिक्युअर आसता म्हळ्यार कॉमन आसता सगळे पार्लरांनी पॅडिक्युअर सर्वीस चड अशें म्हळ्यार लोक मागता पयलीं. सो स्क्रबिंग एक पांय करून हांवें उदकान घातलो, आतां दुसरो करता. दोनी करून मागीर ते उदकान वॉश करून घेवपाचे थंयच्या थंयच.
सो ह्या पद्दतीन ते बरे वॉश करून घेवपाचे, अशें सुशेगाद करपाचें, केअर दिवपाचें क्लायंटाक. अशें ना की बेगीन बेगीन काम जावंक जाय, फास्ट केलें सगळें थंय डर्टी जाता मागीर. तशें करपाचें न्हू, मातशें सुशेगाद करपाचें. जितले गरम उदकान पांय उरता पळय तितले बरें दिसता. आमी बी पांय दुखताले केन्ना गरम उदकान घालून बसता न्ही, सो ते प्रमाणे. पूण हो फूल प्रोसिजर आसता पळय तो 30 to 35 मिनट्स आसता पेडिक्युअराचो. फूल प्रोसिजर तितल्या भितर तो जाता. सो दोनी पांय हांव वॉश करून घेता. बरें ते वॉश करून जालें म्हणटकूर मातशें वयर काडून नेल्सांक हांव ब्रश लायता बरो. कित्याक जाणा तो स्क्रब नेल्सांनी बी भरोन उरता, म्हळ्यार अशें सायडीक. सो तो असो एक पेडिक्युअर ब्रश येता, तो ब्रश घेवन बरो ब्रश मारपाचो, वॉश करपाचें. सो तेय फिटाक तशेंच करपाचें. आनी मागीर ते सगळें जालें म्हणटकूर दुसरो टावल घेवन पुसून घेवपाचो. बरें पुसलें की क्लीन जालें मागीर ते. अशें ड्राय करपाचें बरें, कित्याक लास्ट स्टेप आतां क्रीम लावन मसाज करतात. मसाज क्रीम खंयची मसाज क्रीम यूज करून बरो मसाज करूंक जाय. आतां एक मसाज क्रीम घेता हांव आनी बरो म्हळ्यार मसाज करता. तो मसाज मातसो बरो जावंक जाय. सो पोजिशन एंड फिटाचो लेगाचो कसो दवरला पळयात. सो म्हाका मागीर बरें अप एंड डावन करपाक मेळटा न्ही, ताका लागून असो दवरलो आनी मातसो प्रेशर दीत वयर गेलें सकयल येयलें, म्हळ्यार हात वयर व्हरपाचो, मातसो प्रेशर दिवपाचो आनी हात टर्न पोवना करून मातसो प्रेशर दीत सकयल येवपाचें. सो एक 2-3 फावटी अशें केलें की फूल तो लेग, हाफ लेग आसा तो रिलॅक्स जाता. आनी मागीर सकयल फिटा कडेन सारकें कंटिन्यू करीत रावपाचें, सर्क्युलर मसाज बीन करपाचें. सो फ्रेंड्स जालें. सो म्हाजे क्लायंटाचे पेडिक्युअर कंप्लीट आनी फायनली तिका नेल पेंट लायलें. तिका खंयचें आवडटा तें दाखयलें. तिणें चूज केला तो कलर, हांवें तिका नेल पेंट लायलो आनी हातीचे जस्ट तिका कट फायल करून नेल पेंट लावन दिलें. सो फ्रेंड्स हो आशिल्लो पेडिक्युअराचो प्रोसिजर जो हांवें केला म्हज्या क्लायंटाचो, म्हज्या स्टुडियोन. ओके, सो जस्ट हांव घरा पावलें आनी ते क्लायंटान म्हजे कडेन D10 फेशियल करून घेतलें, आर्म्स वॅक्सिंग करून घेतलें आनी मागीर ती गेली. सो तिका आवडलें, भरपूर आवडलें आनी तिजें परमिशन घेवनूच हांवें शूट केलो. ओन्ली पेडिक्युअर दाखयता म्हटलें, कित्याक पांय दिसता न्हू, सो तुमकां शेअर केलें ना जाल्यार हांव दाखयना आनी विचारले शिवाय केन्नाच हें करिना. सो हो आशिल्लो आयचो व्हिडिओ आनी इवनिंग आतां वयतलें हांव. सो होप तुमकां आवडला आसतलो आनी खूब दीस जाले हांवें एक सांगूं ना की तुमी चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार म्हजें चॅनल प्लीज सबस्क्रायब करात, व्हिडिओ लायक करात आनी शेअर करात. चला तर फ्रेंड्स, मेळुया आमी फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.